आसा आमी फॉलो केल्लो आसा प्रत्येक फावटी RGI जे रजिस्टर जनरल ऑफ इंडिया आसा त्या तुटी काडी क्वेरीज काडी प्रत्येक फावटी क्वेरीज काडी आनी ज्यो क्वेरी तेमी आज पर्यंत गेली 23 वर्सां काडलात तेजे आमी सगळ्यांचे 6-7 अहवाल करून आमी तेका रिप्लाय दिल्ली आसा म्हणजे क्वेरी त्यांनी जे काढलं त्या क्वेरीचे सगळें निवारण आमी केलां आनी शेवटची क्वेरी एक तेंची आसलेली जे तुमी गवळी धंद्यार म्हणून तुमचो अहवाल आसा आनी तुमी गोंया आजुनूय धंद्यार आसा हें एक नोटिफिकेशन काडपाचें जाय जाल्यार तें सुद्दां आमी काडून धाडलें आनी आमची आतां तुटी म्हणजे कांय उरली ना क्वेरीज कांय उरली ना क्वेरीज हेच्या पयलीं आमी आनी एक फावटी आमच्या गृहमंत्र्याक जो पयलींचो गृहमंत्री आसलेले आमचे शिवराज पाटील तेन्ना त्या टायमार तेजे उपरांतचे आतांचे आमचे गृहमंत्री आसात तांकां 2 फावटी मेळप जाल्ले आसात मुख्यमंत्री टायम टू टायम येवन आमी मिटींग केल्ली आसात आनी जेन्ना RGI कडेन सुद्दां वचून तेंच्या आमने सामने आमची टीम बसलेली आसा म्हळ्यार RGIचे 5 जाण लोक आमचे 5 जाण लोक आमचे गोवा गव्हर्मेंटाचे चीफ सेक्रेटरी आनी सगळे एक्सपर्ट टीम तेंचे फूल RGI जोशी आनी तेंची एक्सपर्ट टीम हांगा अशें आमने सामने बसून सुद्दां जे आमी तुमकां कितें जाय आज पर्यंत तुमी जे अहवाल जे आमी धाडटात इतली मेहनत घेवन इतले एक्सपर्ट लोक जे आमचे अहवाल करतात आनी तुमी फक्त आपूण नॉट सॅटिस्फाय म्हणून परत धाडटात तुमकां कितें जाय तें सांगनात म्हणजे तूं एक्झॅक्ट जाय कितें जर आमी तुमी जे मागता तुमचे एक्सपर्ट टीम जे आसात ते जे मागता त्या क्वेशनाचे रिप्लाय जर आमची टीम दिवपाक जर सक्षम ना जाल्यार आमकां अशें दिनाकात तूं कितें जाय तें तर सांगा न्ही अशे पद्दतीन सुद्दां आमचे उलोवप जालें आमने सामने बसून काही त्या टायमार तेमी जे प्रश्न केले ते कितल्या क्वेशनांचे आमी रिप्लाय दिली पेपर वर्क हे जालो जे पेपर तेमी सबमीट कर म्हणून ते पेपर दिले म्हणजे आमच्या सायडीन कांय उरली ना आनी इतली कांय उरली नासतना सुद्दां आमचे आजुनूय जे अजून जायना म्हणजे भुरग्यांचे आत्मविश्वास निर्माण जाल्लो आसा आज भुरगीं जे आसा ते प्रत्येक खबर आसा की आमी इतली वर्सां वगीत रावल्ले ते खंय तरी स्क्रुटिनी चालू आसली खंय तरी क्वेरीज चालू आसली आज क्वेरीज कंप्लीट जाल्ले आसात आनी क्वेरीज कंप्लीट जावन सुद्दां अजून तर आमकां तो हक्क मेळना म्हणटकीर आयज सगळे भुरग्यांचे एज्युकेशन जाल्ले आसा बाबू खंय तरी पयलीं तुमी काँग्रेसीन आसले काँग्रेस सरकाराच्या माध्यमांतल्यान तुम्ही प्रयत्न केलो आता तुम्ही भाजपान आसा दोन्ही सरकाराच्या माध्यमांतल्यान प्रयत्न जालो पूण खंय तरी राजकारण जाता हितून पळय प्रत्येक सरकार प्रत्येक हांव आतां फॉलो करपाक लागल्यार 2003 दाखो वेदांतल्यान 3 इनपूट जाले आनी ते 2003 जाल्ले 2003 ते पयलीं आमचे मनोहर भाई CM जावं तेजे उपरांत 2 वर्सांनी राणे सरकार तेजे उपरांत दिगंबर कामत सरकार तेजे उपरांत परत आमचे परत पर्रीकर सरकार 14 पार्सेकर सरकार परत 17 परत पर्रीकर सरकार तेजे उपरांत आतां 19 आनी 22 प्रमोद सावंत सरकार अशे 8 मुख्यमंत्र्या कडेन आमी फॉलोअप केल्ले आसा आनी प्रत्येक सरकार खंयचो आसूं खंयचो मुख्यमंत्री आसूं आपले परीनी सगळ्यांनी हेल्प केलाच आमकां हांव जो उल्लेख केलो पळय शिवराज पाटील तेन्ना ते गृहमंत्री काँग्रेसचे टायम आसले तेन्ना थंय मिटींग जाल्ली आतां आमचे जेन्ना डॉक्टर प्रमोद सावंत जाले उपरांत तेमी तर आनीकय आमकां पाठिंबो दिलो बऱ्यापैकी आनी जेन्ना कितें आमकां जाय प्रत्येक फावटी ते आमकां घेवन गेले ट्रायबल मिनिस्टर आसतले RGI आसतले देशाचे गृहमंत्री आसतले अशें करून सगळें जालें म्हणून ते सगळे क्वेरीज कंप्लीट जाले न्ही हांव जेन्ना उपमुख्यमंत्री आसतना अक्षरशः म्हाका RGIच्या ऑफिसान म्हाका स्वताक हांव जेन्ना जे आमची एक्सपर्ट टीम बसली हांवें जे उल्लेख केलो ती चेअर सुद्दां हांवें चेअर केल्ली आमचे CS आनी आमची टीम तेंचे RGI आनी तेंची टीम तेन्ना सगळें जें कितें जाय तितलें आमी दिल्लें आसा तितलें सबमीट केल्लें आसा शेवटची क्वेरीज काडली तुमी जेची पब्लीश करा गवळी धंदो ते आमी केल्ले आसा आनी इतली आसतना सुद्दां जायना म्हणजे भुरग्यां भितर आक्रोश निर्माण जाल्लो आसा त्या भुरग्यांक थांबयत आमकां तें कशें जाला आमकां खंय तरी आशेन आमी पळयता CM कडेन CMन प्रत्येक फावटी आज पर्यंत आमकां सपोर्ट केला आनी आजुनूय करीत आसात आनी आतांय परत म्हणलां की आमी खंयच्याय पद्दतीन वचून आमी ते होम मिनिस्टरा करून आमी कन्विन्स करतले की जर गोंयाक दिले जाल्यार ते कर्नाटकाक दिवपाक जाय किंवा महाराष्ट्राक दिवपाक जाय अशें कांय ना रिजन स्पेसिफीक आसात खंयच्याय एक राज्याक दिलें दुसऱ्या राज्याक दिवपाक जाय अशें ना कुणबी समाजाक आमचे जर येता आमच्या हांगा दिला गोंयांत दिला कुणबी समाज कर्नाटक आसा तांकां दिलें ना अशें अनेक उदाहरण आसात काही राज्यांनी धनगराक काही जिल्ह्यांनी दिल्ले आसा जिल्ह्यांनी दिला हेजो सगळे आख्खी स्टेटी दिली ना अशें अनेक आतां हें आसा कारण गोवा ही आमची वेगळी स्टेट गोवा स्टेटी दिली म्हणून महाराष्ट्राक दिवपाक जाय कर्नाटकाक दिवपाक जाय अशें कांय ना आनी CMय पटलेलें आसा CMन म्हाका आमकां परत आमच्या डेलिगेशनाक उतर दिल्लें आसा की आपूण स्वता ह्या गृहमंत्र्याक आमी पटोवन सांगपाचें काम करुया कित्याक जर हे महाराष्ट्रात दिलें ना म्हणून गोंयांत दिवपाचें न्हू किंवा गोंयांत दिलें जाल्यार कर्नाटकाक दिवपाक पडटलें अशें कांयच ना रिजन स्पेसिफीक आसा आनी आमची सगळी तुटी क्लियर जाल्ली आसात ती आमकां जावपाक जाय अशें आयज तुमचे यूथ तुमचे सगळे लोक पोट तिडकीन भायर सरलेले आसा सरकाराक कसले डेडलायन बीन दिता तुमी आंदोलन करपाचें जावं आमकां
डेडलाईन जावन दिवपाचो प्रश्न येयना कित्याक अजून पर्यंत आमकां सरकारान सपोर्ट केल्लो आसा मुख्यमंत्र्यान सपोर्ट केल्लो आसा टायम टू टायम जेन्ना पर सुद्दां आमकां जेन्ना चुकीन ट्रायबल मिनिस्ट्रीन जेन्ना आमकां हें दिलें की तुमचें रिजेक्ट म्हणून ताबडतोब सीएमान लेटर तेंक बरयल्ले आसात आमकांय ते घेवन गेल्ले आसात ट्रायबल मिनिस्टरा कडेन तेंची मिस्टेक तुमी चुकून हें केला म्हणून क्लियर केल्ले आसात RGI कडेन आमी क्लियर केल्ले आसात जे आतां फक्त गृहमंत्र्याक मेळपाचे आसात तेमी भरून हाडटले म्हणटकीच फुडें दिवपाचे प्रश्न येयना म्हणटकीर हांव हे एकूच म्हणटा 2003तल्यान चलत येयला न्हू हो प्रोसेस 27 पर्यंत जातले हो प्रोसेस जो तुम्ही सांगता पहिले सीएम लेटर करता प्रत्येक तुम्ही आता नावां सांगली प्रत्येक मुख्यमंत्र्यान केला मुख्यमंत्र्यान जाल्यार केला. हे उरता आसतना तुम्ही आता खंय तरी आंदोलन ना, करतले ना. जावं सरकाराक डेडलाईन दितले प्रत्येक पावटी केल्ले पळय तेन्ना परत त्रुटी काडून येई क्वेरीज काडून येई ते RGI तेन्ना जो सांगा अजूनही आमी समाधानी ना आतां त्या उरली ना आतां परत सीएम किंवा आमचे देशाचे गृहमंत्री कितें म्हणटा आतां फक्त उरला त्या पॉलिटिकल बेज जे आमची राजकीय इच्छा शक्ती तेजे खातीर म्हणटा पयलीं कितें जायी आमच्या अहवाला खातीर परत धाडी न्ही अहवाल कितें क्वेरीज करून जालो क्लियर आता 27 जातले सत्ता आज जावपा जायना आनी कांय उरलेंच ना जायना जाल्यार कितें आमी जायना हें पयलीं नेगेटीव कित्याक उलयया नेगेटीव कशें उलयया आतां सुद्दां आमचे भुरगीं अनेक भुरगीं वेगळे अशें उलयतात आमी तें थांबोवन घेतात तुमी पयलीं कित्याक उलयतात पयलीं तुमी अशें करतात ते कित्याक उलयतात ते थांबयत पळय सोड आता अजूनय आमकां खंय तरी हें आसा न्ही की बाबा आमचे